तर तशेंच मागता हांव विरेन भाई कडेन की तेंच्यांनी आयचे प्रमुख सोयरे मॅडम श्रद्धा शिरोडकर गोंयची वनी तांकां फुलांचो तुरो दिवन तेंचें स्वागत करचें. व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो. फुडले सुवातेर आमच्या वांगडा आसात रघुनाथ शिंद्रे स्टेट जुडो कोच SAG. तसंच आमी मागता सुशांत पावसकरा कडेन की तेंच्यांनी तांकां फुलांचो तुरो दिवन तेंचेंय स्वागत करचें. विनीत दुरीक मागता आमी की तेंच्यांनी शेखर नायक तेंचें स्वागत करचें. दीप नायका कडेन मागता की तेंच्यांनी स्नेहा असोटीकर तेंचें स्वागत करचें. साईराज तेंच्यांनी संतोष कोरगांवकर यांचें वेलकम करचें. वेदांत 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 अंकिता मयेकर कडेन दिनेश दिवकर यांचें वेलकम करचें. आराध्य दिवकरा कडेन की तेंच्यांनी अनिकेत हारोलकर यांचें वेलकम करचें. तशेंच आतां आमी सत्कार सोहळ्या कडेन वळोवया. मदीं आसात डॉक्टर तारक हारोलकर कावन्सिलर वॉर्ड नंबर 7 आनी पॉलिटिकल फिगर इन गोवा. Harolkar has been actively involved in social work, dedicating his 50% of his income to charitable causes. We'd like to welcome him and also felicitate him. तशेंच म्हाका गोंयचे वनी कडेन तारक हारोलकरांचो सर बसचे तुमी खुर्चेर तशेंच तुमचो सत्कारूय जाता. आम्ही रघुनाथ शिंद्रे यांच्याबद्दल जाणून घेऊया. स्टेट जुडो कोच SAG तशेंच रिसेंटली इलेक्टेड एज जनरल सेक्रेटरी ऑफ कोरेस क्रूज असोसिएशन ऑफ इंडिया, इंटरनॅशनल A ग्रेड रेफरी, मेंबर एशियन टेक्निकल काउन्सिल ऑफ एशियन कोरेस क्रूज फेडरेशन. मागता हांव की गोंयची वनी श्रद्धा शिरोडकर की तेंच्यांनी तेंचो सत्कार करचो आनी तशेंच मागता श्रद्धा शिरोडकर गोंयची वनी की तेंच्यांनी तांकां सत्कार दिवचो, तांकां शॉल घालची, नाल दिवचो आनी तशेंच एक यादस्तीक म्हणून एक टोकन ऑफ ऑनर तांकां प्रदान करचो. मागता सगळ्यां कडेन की सगळे जे गेस्ट आसा आमचे की तेंच्यांनी मातशें उठचें आनी तशेंच ताळ्यांचो गडगडाट जावनी व्हडल्यान. Shekhar Naik, reporter, the voice of the streets, the eye of Mapsa. Shekhar is earned a name on YouTube. He has become an unofficial watchdog of Mapsa streets and Goa's civic conscience. His channel is Where the Ground is Meet the Digital Age. Morning and Magnificent. अश्यो ह्यो टिमी आसल्यो पयलीं, ते टिमीचे ओनर आसले ते. सो शेखर नायक तांकांय मागता की तेंच्यांनी येवन बसचें. वॉइस ऑफ द स्ट्रीट्स, आय ऑफ म्हापसा परत एकदा मागता वनी कडेन की तेंच्यांनी तेंचो सत्कार करचो. ChatGPT
स्नेहा असोटीकर, रेसिडेंट ऑफ धुळेर म्हापसा, कंप्लीट केले आपले स्कूलिंग GS आमोणकर विद्या मंदिर म्हापशा, फॉलोड बाय झेवियर कॉलेज इन गेडाची डिग्री इन इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज अँड सर्वड एज स्पेशल एड्युकेटर इन स्कूल फॉर चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स फॉर 5 years. तशेंच मागीर कोविडाच्या टायमार घरा उरण्या कारणान तेंच्यांनी गोमंतक TV जॉईन केली व्हिडिओ जर्नलिस्ट म्हणून आणि अजून पर्यंत काम करता, कवरेजिंग अ वाईड रेंज ऑफ स्टोरीज विथ इट डेडिकेशन अँड इनसाइट्स. थँक्यू. दक्ष मयेकर हे आसात बॉक्सिंग चॅम्पियन, सिल्वर मेडल एट स्टेट चॅम्पियनशीप इन कोल्हापूर आणि तशेंच इंटर कॉलेजिएट गोल्ड मेडल तांकां फावो जाल्ले फाटी. दक्ष वीरेंद्र मयेकर. सत्कार करतना हांव तशेंच मागता की तेंची जी मम्मा आसा आनी तशेंच बाबा आसात ते तेंच्यांनी वांगडा रावचे सत्काराक. कित्याक सदींच म्हणटा की भुरग्याची जी वाटचाल आसा ती पेरंट्सांनी हें केल्या, त्या खातीर तांकांय मागता की तेंच्यांनी फोटवाक उबे रावचें मातशें. व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो. विनेश आणि सुटला. पूजा दिवकर. कोणाक दिवपाक लायता, कोणाक दिवपाक लायता? घरी आणि हा जी नसताना पळय मोडला ते जाते मरे तेच पळयता. आता रे जालें न्हू? आनी कोणाक दिवचें? व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो. आयची चीफ गॅस्ट तशेंच प्रमुख्यान नावाजलेली म्हणटा ती गोंयची वनी वीरेंद्र मयेकर, प्रेसिडेंट ऑफ पॉलिटिक्स 11. तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी तांकां सत्कार दिवचो, श्रीफळ दिवचें, तशेंच शॉल घालची तांकां फुलां दिवन. व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो, कित्याक ती सदींच आमकां एंटरटेन करता. थोड्याच वेळान आमी तेंचे कडल्यान एंटरटेनमेंटूय करून घेवया डेफिनेटली, बट तेच्या पयलीं वीरेंद्र मयेकर भाई कडेन मागता की तेंच्यान तांकां संबोधचें. फुडले सुवातेर जी प्रथा आसता की सवाशण बायलेचे कपलाक लायतात, तशेंच तपस्या मयेकरा कडेन मागता की तेंच्यांनी मानदान करचें. कितें आहा भितर कितें? कितें सांगता? जालें मरे काम आमचें तर सोंपचें ना हांवें. भाई ती दिल्या आता. व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो. मयेकरा कडेन की तेंच्यांनी तांकां चीफ गेस्ट म्हणून आयज फावो जाल्ली आमकां गोंयची वनी श्रद्धा शिरोडकर तांकां एक यादस्तीक म्हणून टोकन ऑफ अप्रिसिएशन दिवचो. सगळ्यात पयलीं म्हाजो एक क्वेश्चन तुमकां. एक आतां आसता गजाल की बायला उलयतात डेटा ट्रान्सफर चड बेगीन कित्याक म्हणून तुमचे कडेन जाता तो इतको बेगीन? कित्याक 5G नेटवर्क 6G नेटवर्क आसा, तुमचे कडेन बेगीन डेटा ट्रान्सफर जाता. फाटीं म्हजो बड्डे आसलो, हांवें खूब जाणांचे पोस्ट घातलेले मागीर रातचे, बट सकाळीं येना फुडें दार उगडटात आईन पयलो म्हाका क्वेश्चन विचारलो तें चेडूं कोण, तें हें कोण. तेंचे आई हरशी मिडिया कांयच वापरिना, कसलीच हें वापरिना. तिजे कडेन सादो फोन आसा, फोन येता आनी घेता,
बट ती बायलां मदीं जे उलोवप जाता आनी जो डेटा रोखडोच ट्रान्सफर जाता त्याच्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा? पयलीं हांव तुका कितें सांगताना तुमी आकोवाल काय सिंगर आकुवाल आकोवाल ना पयलीं चेडवां वांगडा आसलें म्हणटकूच टायम चाललें खूब कितें जाता भाऊ सामको व्यस्त जाला म्हणजे ताका आपलें कितें तरी इमेजीन जालें तेजे कडेन दोळ्या कडेन दृश्य येयलें भाऊचें कितें हांव तुका एकूच सांगता बायलांचें कशें कितें आसता पळय तेजे भितर पडप ना फुडें केन्नाच कोणाचेय भितर वचप कळ्ळें तुका वाघाच्या तोंडार सुद्दां हात घालप तुवें सगळ्यो मिस्ट्री काडून वचप वाघ सुद्दां तुका हात खोले ओपन करून दाखयतो भितर कितें आसा तें बायलांक फुडल्या वाघाच्या तोंडार हातूच घालप कसो जालो न्हू त्याची गजाली पडप ना पयलीं तुगे हाडपय तेकल्या ओर कोंबडी फाट चलयेक जाल्या कळ्ळें तुका पडल्यान तळे जावन कळ्ळें तुका बायलांचे भितर पडप ना म्हापशें जालें न्हू तांकां रोखडें कळटलें तूं हांगा थोड्या काळाक कळटलें तें आनी लायव्ह यूज जाता मदींच तांकां कळटलें तूं बायलां खबरी बायलांचे भितर पडप ना आतां लग्न जाल्ले दादले पळय तेंच्या भितर खापसतात ना विचारपा हो प्रश्न कळ्ळें आई जावं बायल जावं कोणा भितर बायलां भितर पडना आतां तुका तूं शांत राव थोडे दीस राव एक तर तूं लग्न जालें न्हू तुका मागीर सामको एक्सपिरियन्स जाता कळ्ळें तुका मागीर तुका कळटलें खंय खंय कितें कितें आपणी खंय खंय पडप ना तें येस थँक्यू हय आनी मातशें तूं कितें खावपी जिवा खावपा जाय कळ्ळें तुका अशें बरें दिसता तुगे जीव हॅडसम पूण लग्न जावप जाल्यार मातशी शक्ती जाय लग्नाचो प्रश्न येत ना लग्नाचो हेतून येत ना फक्त हांव विचारतालो की डेटा ट्रान्सफर कितके बेगीन जाता तुमचे कडेन डेटा ट्रान्सफराची पळयनाका ती खूब कितें ट्रान्सफर करता डेटा न्हू ती कितें कितें करता बायलां भितर पडनात तूं ती डेटा ती हांगा बसून जपानाक कितें जाता तांकां कळटा तुका तें लागींचे लागीं तें न्हू ती हांगा आतां पळय तांकां तूं विचारलें न्हू आतां पळय तें एरोप्लेन पडलें पळय तांकां सगळें खबर आहा खंय पडलें कशें पडलें वांकडें पडलें तिकडे पडलें सगळें खबर आहा आई तें सुद्दां विचार तूं तें सुद्दां खबर आहा तांकां कळ्ळें तुका तें कितें आहा भितरलें आमचें कितें आहा आमकां साक्षात्कार जाता कळ्ळें आनी एक तरी आमची अशी मैत्रीण आसता कळ्ळें तुका आगो तुजो चेडो आसलो न्हू थंय कोणाक तरी खबरी पडटा तूं चेडो आसलो खबरेचें चेडो बारीक चेडो सामकी घेत अशें जाता खबरी जाता कळ्ळें तुका तूं येवचे पयलीं पावता तें वायरस कसो कळ्ळें कोविडाक येयलो पळय कोण तो तेजे पळय तेज्याकून फास्ट आमी बायलां कळ्ळें तुका आनी पावरफूल बायलां भितर पडनात तूं इतलें जालें पळय जीव असो हेज्याकून बरें उडोव आसा कळ्ळें तुका अशें जाता बायलां भितर पडनात आनी कितेंय कर दादल्या कितें विचार म्हाका तें सुद्दां सांगता बाबू सामको खालू घातलें हें करता आरे वाटाली चाललें म्हणटा तिचे कितें विचारता म्हणटा बायलां खबरी बायलां विचारता बायलां खबरी दादल्या विचार म्हणटा तो भाऊ सामको म्हणटा तो दोनी एक बोल्सां घातल्या शस्त्रां सगळीं हांगा फूल एक्सपिरियन्स कळ्ळें तुका पयलीं घरा कडेन सोडलें आसतलें तेणें कळ्ळें तुका तेणें हांगा हाडूं ना ताका फूल एक्सपिरियन्स आसा भाऊ सामको असो पळय म्हणजे अशें आसता लग्न जालो न्हू आनंद आनी गर्लफ्रेंड आसली न्हू चेड्याच्या भितर आनंद ना पळय कळवळो सुटला वळवळो पोटां वळवळटा पळय कशें पावलो गो येस जेवलो खालो जालें न्हिदलो अशें जाता तर पळय चेड्या भितर पाळार पळय सगळ्या भितर तळमळ दादल्या भितर पळय सामकें निवांत पटकन गेली कोणें हो क्रिकेट टुर्नामेंट केलो आनी वा कितें आयज रातची 10:11 शागाक हांगा आसा म्हणजे कसलें संवसारान अशें टुर्नामेंट सदांच जावचें अशें ते चिंतता दादले लग्न जालें पळय तेंच्या तोंडार पळय पावू पळय मंद मंद स्मायल आसतली ते वायरसा भितर बी पडनात तेंच्या तुका पयलीं सांगता कळ्ळें तुका डेंजर कळ्ळें कोणी खातीर व्हडल्यान ताळयो जावनी मातश्यो सोपो जालें कितें आसता तुमी कंटिन्यू करा हांवें त्या तूं बसोन गेल्या अशें उबें रावल्या भशेन कितें जाता म्हाका पयलीं क्रिकेट म्हणटा तें खेळूंक खबर ना तुमगे तो जुडो करपाक शकता जुडो येता म्हाका जुडो जाता क्रिकेट म्हाका खबरूच ना म्हाका म्हणलें क्रिकेटीचे केस दवरता खंय कितें तरी बिजी दवरूंक जाय आसलें मातशें तरी त्या खातीर कितें तरी सांगूंक जाय आसलें कळत ना आनी कांय कळना पूण आतां तुमी म्हणटा तुमी सामकें व्हिडियो काडपा मदीं रावल्या फाटल्यान ते रावल्या तरी हांव सकयल देंवता म्हाजें एक हें आसता हांव वयता लोकांक मातशें मेळटा तुमी सोमते वसा म्हणटकूच त्या आपणे ते खबरी मारपा लागले
पळय तुम्ही बायलांचे घरकान्नी हे किती चलता हे कितें दोगूय जाण करता ते हेवूय पास करता सगळे त्या भियाल्या त्यांच्याकडे विनयत काय म्हणून कळ्ळें तुका हेवूय पास करता हांगाचे हांगा ते पळय थंय पळय सगळे झाले पास बायलांचे बेश्टेन ते तो आमचे बेश्टे आयले तुमी बेश्टे ते अन्याय करता आमचे तुमी कळ्ळें पूण हांव एक सांगता आयज सामकें म्हाका बरें दिसलें आतां हांव क्रिकेट शिकपाचो फुलोन प्रयत्न करतलें आयच्यान क्रिकेट एक बॅट घेता एक बॉल घेता कोण एक खेळपाक सोदता मनीस वांगडा गरजेचें आहा हें म्हणजे खूब कडेन सत्कार जाले सुरसुरी बी लावन पावस लावन खंय सत्कार जालो खूब कडेन सत्कार केलो म्हाजो भरपूर सत्कार करून आख्खी हें भरलें शोकेस पूण फोग बी लायलो दिवाळेक पयले पावस लायत तें म्हाजे खातीर कोण लायटी फोग लायलो पयलीं म्हणलें कोणा खातीर फोग लायता देवा खबर आतां म्हणलें खेळ बी सुरू जावपा पयलें म्हाज्याच खातीर लायता फोग कळ्ळें तुका पळय लोक पयलीं फोकाणें मारताले कितें दिवनी आतां पळय म्हाजे खातीर हांव फोग लायता लोक हांसतूच उरले हांव हांसयता लोकांक हांसोवपाक काम करता आतां एक म्हाका बरें दिसलें सगळ्यांक बुकी दिलो पूण म्हाजें काळजाक कशें दिसलें बायला मनशाच्या म्हाका सगळ्यांक मोठें दिलें बुके बारीक म्हाका मोठें दिलें कितें मोठें हांव गेलें कितें मोठें दिवपाचें मागीर तुवें पयलें आसता वडापुनी हें केलें तुवें उपास केलो आमगे खरें सांगता उपास म्हणल्यार न्हू आमगेलें मिलन आमगेलें बायलें नांव कितें बरें जातीव पावलो तुका बायल ना ती बरी म्हणजे जिवा सुशेग आनी आसून ना जर तूं म्हणटा जाल्यार कॅमेरा थंय फोकस करा वनी नाका आनी सामकें दाखया स्टोरी घाला हेची तेंची स्टोरी पडपाक जाय बायल आसून ना म्हणलेल्याची स्टोरी हांगा ना सामकें धावे बोर्डा पेपराक क्वेश्चन येयल्या भाशेन करता तुमी पयलीं भितर येयली न्हू सगळे एकूच तरेचे जर्सी घालून आहा फुटबॉल गेम पळयल्ली हांवें आतां क्रिकेट पयलीं म्हाका खबर आहा धोनी कळ्ळें तुका कोळी बिळी म्हाका कळटा म्हाका प्लेयर खबर आहा कळ्ळें तुका खबर आहा म्हाका अशी गेम म्हणल्यार सगळे एकूच जर्सी घालून रावल्या तुमचे तुमी खेळपा काय म्हणलें कांय कळना आतां स्टेडियम बी व्हडलो आसता हें तुमचें तुमी भितरले भितर केल्यार बरें आसा अशें रांदचेकुडी सुद्दां केल्यार जाता भितरले भितर करून उडयता खंय पयस वचपाक गरज ना न्हू शेजान्नी आपयलें वायरस करता पळय आमी हांगच्या वायफाय हें करता पळय खूब कितें कितें घालता तुमी आमचेर हेजेर मातसो फोकस करा एंकराचेर मातसो फोकस करा बायलांचेर मोठे मोठे प्रश्न घालता आतां एक बाबूक हांगा एवॉर्ड मेळ्ळो बॉक्सिंगेचो कितें म्हणटा नेवर जज बूक बाय इट्स कवर बॉक्सिंग ताका पयल्या म्हाजो जीव हें जालो सामको पूण कितें खेळ कितें म्हणटा तो खेळ आनी खेळ हो गरजेचो आसा आतां खूब कोण येता दादले सगळे येता आनी तुका सांगता आमगेलो बाबू आवय देवा तुका सांगता चेडो म्हणल्यार चेडो आमगेलो गाडी जाय म्हणपा लागलो डूक म्हणून गाडी फाटल्यान वयर कळ्ळें तुका हांव बसता म्हणलें फाटल्यान म्हाका मात तुका न्हू ती मात उडोंक वयता फाटल्यांतल्यान म्हापशा बाजारा बी वयत जाल्यार फोंड्याच्या म्हापश्यात म्हणल्यार ऑटल शेत वयल्यान देंवता म्हणल्यार आवयच ना जातली म्हणपा लागलो असो म्हणलें हांव घोवांगडा गेलें आमचे कडेन आसा गो 4 व्हिलर आसा 4 चाकी पेट्रोला परवडना गो 2 व्हिलर गेली आमी एक्टिवान आमी अशी वयता न्हू सायडीच्यान पयल्या बाबू वयता ते विक्रम बेताळ आसता पळय बाबूच्या फाटीचेर बेताळ बसला फिमेल बेताळ पडलो सगळे कोण तरी हरशी पोराची फाट दुखता आनी फाटीर वजें मारला कोणाले ते पडले तेचेर हांव म्हणटा अशें बसप न्हू ते पोराक कोणाले पडते आनी पट्ट खंय गेले जाल्यार ते दूख गाडी कोता येना भाऊ म्हणटा आपल्या दूख खबरच ना आमी आमगे संवसारां आहा भाऊ मंद आसता खारवाडून बरें केलें तुवें खारवाड येयलें न्हू भितरले भितर आसता तें कळना भितरले भितरच कितें जाता भितरले भितर कळ्ळें तुका म्हाका आवडना हांवें घोवा खारवाड नाका म्हणलें कित्याक हो पयल्या लोकां भायला आसपा आसा म्हाका कांय कळना फुडल्यान कळटा न्हू कळ्ळें घोवाक खारवाडोवंक दिवप ना
सोड कळ्ळें भितर भितर अशें जाता अशें जावपा जायना पयलीं तुका सांगता घोवाचें खाड काड आतां नाका आतां खंय आतां चांत करना तेगे आतां मातसो आयज शो जावनी तेगेलो मातसो आयज मातसो शो जावनी कॅप बीप घालून येयला वो धुंवर दिसता आमकां दव पडपा लागलो म्हणलें कितें जायत तें सांगून नजो आवय ना सत्री घेवन येयल्यार पावस पडटा पत्रे हा म्हणलें दव पडटा कॅप घातला फील येवपाक जाय कसल्या गजालीचो फील म्हाका आमाडो घालना कितें लायना क्रॉक्स घालना फील येयना फील येवपाक जाय कितें म्हणटा तो फील क्रिकेट सुद्दां घालना जर्सी घालना सूट घालून तूं खेळपाक शकता सूट मारून खेळपाक शकता ना फील येवपाक जाय आवय देवा सामकी गरमी जाली फॅनाची गरज आसा हांगा सामकी आं घाम गळपाक जाय मनशाचो आतां तुका सांगता आतां पळय बाबू बसलो पळय तकले पळय सगळें घातलं पळय सगळें पॅक केलें तेणें खंयच्यानूच वारें वचपाना हांव म्हणटा म्हाका घामापा आरे कसलो कुडकुडो खात तुका परा ते कितें सगळें घाल भितर घुसघुसताले मरे घाणी मारतले सारक्यो सुसून जावपाना कितें म्हणटा तें दिसकळ क्रिकेट खेळपाक जाय राग धरू नाका बेश्टो आवय आनी आतां तुमी बॅट हाडल्या बॅट कसले हांगासर खेळपाचे खरें सांगता क्रिकेट म्हणटा ती पयलीं आमगे पयलीं आमकां तसले खेळ बी नासताले असले हें ऑर्गनायज करता तें बरें आमकां एक आतां म्हाज्या मनाचें सांगता आमकां कलाकारांक कशें आसता एक ताळी मेवळ्या पुरो आमकां एक सर्टिफिकेट दिली आमकां एक ट्रॉफी दिली आमी खूश आमकां फुली बील दिली खूश म्हाका कोणालो फोन येयलो वनी अशें आसा टुर्नामेंट तूं चल जाता तितके पयशे मागपा लागली बरी कंपनी आसा ऑर्गनायझर पावरफूल आहा फार मारपा जाय फूल ऑन पयशे मागपा लागली सोडून ना म्हणपा लागले हांव म्हणलें सरकार करपाक कसले पयशे घेवं तेजे म्हणल्यार हांव उलोवपा लायलें ना पयशे बी आतां दिवं नाका मागीर आतां गडबड नाका बाबू आतां गडबड नाका पूण तुका सांगता हांगा लेवल बरें हाय आसा लेवल बरें हाय आसा येयले काजू बदाम येयले तुमकां सांगता पेटी उगडली हांव म्हणटा मागलाची वस्तू घाल दिसता म्हणलें म्हाका हार बी घाल दिसता म्हणलें एक वस्तू पडलीच म्हणलें येयल्या बराबर ते फुडल्या पार्टीन सांगला न्हू पार्टी फूल करप म्हणून फूल या म्हणलें फुलोक म्हणलें म्हाका सांग बाबू म्हाका ब्लॉका पडला फूल गाडी माशेलाच्या घुंवडून घालून येयलें हांव पेटी उगडले बरोबर काजू बदाम खा पळय दादले मनीस म्हणटा ते अशें चेडे भुरगे फुडें सरले पळय ना दादले मनीस म्हणलें हळदी कुकूम कसो घेतलो रोकडो पिस्ता तरी खावया म्हणटा आं आतां हे बॉक्स सगळे ह्या म्हाका व्हरपाचें ना हें सगळ्यांक दिया पूण बॉक्स बिक्स हाडले तेंच्यांनी फूल ऑल सामके बरें पावरफूल आसा बेस्ट आसा आनी खरें बरें हांव हांगा उलयतां म्हाका पयशे दिवन हांगा हाडला तरी तो मोबायलाचेर दाखयता ही कोण ती पळय ती बाय म्हणून तो तिका एक सुद्दां लायक करिनाशिल्लो ती हांगा पावली पळय म्हणून तो कितें करता आनी क्रिकेट खेळटा तुका सांगता आमच्या गोवा सुद्दां क्रिकेटीक सामकी पिशें रियल स्टोरी आज सामके गेले गेम पळोवपाक गोवाली आतां हो सांगता एक्सपिरियन्स ना म्हणटा बरें बसलें गेम पळोवपाक ओ बेश्टो उडी मारता आनी ठोकलो पडलो लज म्हणलें बेश्टो ग्रावंडार पडलो आज सोमतें कोण घेवन येयलें पडप ना कॅच बीच बरी करपाक जाय तो जाळयेंतल्यान कोण ते उडयल्यान घुसपता तरी बरें आमी लग्न जाल्ल्यो बायलो म्हणून आंकवार चोडू बी उनी आहले जाल्यार जावं आहलेलें थोड्या वर्सां पयलीं तुका सांगता म्हळ्यार कशी म्हाका दुर्बुद्धी जाली म्हणून खबर ना ही लेट केली वनी बेगीन जर वनी केल्ली बरी करोडपत्याची सोयरीगत जाता आसलेली अट्याक बिलियनियर सुद्दां वनीगत जातालो तो पळय म्हाका सांग जाळयेंतल्यान पळयता कोणाचो भंय तोच कळना तूं भितरल्यान यो तूं कांय ना न्यूजार येता हांगा गव्हर्मेंट टिवीचेर येता न्यूजार सगळें चल्ल्यान गेलें सगळे न्यूज चॅनल सगळे आसा कितें म्हणटा सॅल्यूट मारता आसूं बसले गोडे बानगोडी वयता म्हाका आनी आंगार कित्याक उसोन घेवपाक संवय जाल्या कळ्ळें तुका हांवें म्हाजे कडल्यान म्हाका एकदांच मायक दिलो न्हू तुमगे घे म्हाका रातभर फ्लड लायट करपी हांव रातभर फ्लड फूल ऑन गेमी भाऊ गेमी येयला खेळपा येयला तुमी कपडे बिपडे घेवन येयला दिसता आतां पयलीं तुमी हें करता एन्जॉयमेंट वालोड तुमकां
आणि कितली जाणां आसा कितले लोक खेळपाचे रातभर खेळटलो तुमी घरा वचपान तूं 4 पर्यंत वाह म्हळ्यार ताका लागून ती खोशी तुज्या आज सामकी भितरले भितर आज 4 पर्यंत हांगा उलवा म्हणून कटकट केली हांव म्हणटा आतां खरें सांगता जो चेडो रातचो सोपत नाही भाऊ कित तरी चावता भितरल्यान गोल गोल तोंडान जाता गोल गोल तोंड जाता पळय गोल गोल एक तर चिंगम घाल दुसरी की सांगोया बोलो सुपा केसरी बरें ते खाल्यार बरें जिवा बरें ते पूण ते खावन खंय पॅच करप ना आगी फोन तोंड काना नासतना कसो उलयत देवा सायबा बरें दिसलें हांगा येवन खरें बरें दिसलें भाऊ राग धर नाका तूं आं तुगे आयज मॅच जावपाक जाय मॅन ऑफ द मॅच तूंच जावपाक जाय आनी खरें सांगता आमगे शेजान तुका सांगता आमगे कोण तो गुणगुणटा कितें बाई शाळेन ह्या भशेन करता गुणू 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 करता हांव उलयता फाटल्यान गुणू गुणू करता तशें करनाका गुणू गुणू नाका बरें दिसलें सगळ्यांक पळोवन बरें बरें तुमगे क्रिकेट प्लेयर फाल्यां तुमचे भितरलोच कोण ह्या वयाचेर सुद्दां भाऊ तूं फुडें वचोंक शकता IPL बी खेळपाक शकता तूं कोण जावपाक शकता काय जावं नाका पळय दादले म्हणजे कितें जालें खूश जाला खुशी जालें ताका आयज खुशी खूब खुशी जाल्या आयज हॅप्पी आसा खरेंच बरें दिसलें हांगासर येवन देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी हो स्टँडअप कॉमेडी शो नासलो एक 10-15 मिनटां एंटरटेन करपा खातीर खूब बरें दिसलें वयर सकयल उतर कितें जालें जाल्यार काळजान घेवचें काळजान जोडी एंटे घेता त्या कारणान घेवचें कानांतल्यान त्या कानांतल्या मारे सोडून घेवचें तुमचो खेळ बरो जावनी ट्रॉफी सामक्यो फार हाडलेली आसा आगी बाई ना ती उखलून कोण व्हरतलो पयलीं खरेंच अशे प्रोग्राम अशे कॉम्पिटिशन्स जावप खूब गरजेचें आसा जेन्ना अशे प्रोग्राम जाता अशे कॉम्पिटिशन्स जाता अश्यो गेमी जाता तेन्ना सगळे जाण एकी कडेन येता प्रोत्साहन वाडटा म्हाजें एक ल्हानशें इंट्रोडक्शन दिता म्हजें नांव श्रद्धा शिरोडकर तुमी म्हाका सगळीं गोवन वनी म्हणून वळखता फाट केलें ताणें तोंड करचें आनी आयकपाचें तुजे खातीर 2 उतरां सांगता बाय प्रोफेशन हांव एक टिचर पूण हांवें तितूंतल्यान भायर सरला आनी स्वताचो हांवें बिजनस स्टार्ट केला आरम एकेडमी म्हणून आनी आय एम द फर्स्ट पावर गरबा फिटनेस इंस्ट्रक्टर ऑफ गोवा झुंबा इंस्ट्रक्टर आनी खुबशे हितूंतल्यान फिटनस आनी खेळा बद्दल खुबशी आवड आसा आयज लोक म्हाका वनी म्हणटा तिशीच्या काटीर म्हाका सातीर धरला कळ्ळा न्हू जेन्ना खूब जाणटी मनशां मेळटा तेन्ना मायेन म्हाका वनी कितें सांग आगे हांगा यो गे ते कोण यो गे आगे आयक गे तेन्ना खूब बरें दिसता ज्या जाग्यार वयता त्या जाग्यार मानान सगळें वनी वनी म्हणून हें करता वनी म्हणजे भाभी आनी लोक म्हणटा गोवन वनी तेन्ना गोंयची भाभी म्हणटा तेजे खातीर खूब बरें दिसता आनी हें नातें अशेंच आसचें फुडें हांगासर तुमच्या कडेन येवन उलोवपाक मेळचें देव बरें करूं व्हडल्यान मातश्यो ताळयो जावनी आनी एकदां तेंच्या खातीर हांव ह्या हितूंतल्यान एक इंस्टाग्रामाचेर हांव रील करपाक लागलें लायक 1.5 वर्स जालें रील करता आनी ह्या हितूंतल्यान हांवें खुबशे लोक पळयले खुबशे बाकीचे लोक पळयले एकामेकाक जेलस जाता नाल्यार कोणाक आसता तूं फुडें गेलें हांव फाटीं एवरी प्रोफेशनान आसा ह्या हितून म्हाजी वळख जाली बाय तन्वी कडेन तुमी खूब जाणांनी तेजे रील्स पळयले आसतले इंडियन लेवलाचेर ताका ट्रोल केलें वयता कितलेशेच कंटेंट क्रिएटर आपले आपली नांव जावचें म्हणून पूण त्या भुरग्यान आपलें शिक्षण कंप्लीट करून आपल्या भितर कितें आपल्या प्रॉब्लेम आसलो हेल्थ वायज आपलें शिक्षण कंप्लीट करून आपलो जॉब मेळोवन आनी मिलियन्सांनी रील वयता अशें गोंयची चली आमच्या भितर आसा म्हाका म्हणलें बाय खबरना प्रोग्राम कितें आसा तूंय यो म्हणलें आनी खरें थँक्यू तुमी तेजोय मान दवरलो म्हणून देव बरें करूं